Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Sullivan. The High Court has directed the Goa government to file an affidavit in reply to the GMC recruitment case. Till date, the government had not filed any reply in writing to the petition according to the Violation of Employment Exchange Act of 1959 and the Staff Selection Committee Act of 2019. The result of the exams were not published on the official website of the GMC, the petitioner pointed out. The eligibility of the selection committee formed, the written exam pattern adopted, and other shortcomings have been raised in this case. The government has also directed to furnish a list of those candidates to whom appointment letters were issued. The court also asked for the list of those candidates who are appointed in a week's time. The next date for hearing for this case is 19th October 2022. आज ऑनरेबल हायकोर्टान मी थोडी ऑब्झर्वेशन्स केली. तातून एक म्हणजे ऑन द फाउंडेशन्स दिस केस इज बेस्ड अशी म्हणजे जीएमसीन जो रिक्रुटमेंट जो जालो आमचें म्हणणें अशें आसा की ते रिक्रुटमेंट करतना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीस एक्ट 1959 वॉज वायलेटेड. सेकंड स्टाफ सिलेक्शन कमिटी एक्ट 2019 वॉज वायलेटेड. सिलेक्शन कमिटी जी आशिल्ली वी हॅव रेज्ड क्वेश्चन्स ऑन देर एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया ऑल्सो आणि प्रोसेस ऑफ एक्झामिनेशन जो आसा ताजेरूय आमी क्वेश्चन मार्क्स रेज केल्यात पेटिशनान. आणि मागीर द रिजल्ट्स वर नॉट पब्लिश्ड विच आर कंपल्सरी. दे शूड बी पब्लिश्ड ऑन द जीएमसी ऑफिशियल वेबसायट. हे सगळ्या पॉयंटांचे कॉग्निझन्स घेवन ऑनरेबल हायकोर्टान गोवा सरकाराक निर्देश दिले की तांच्यांनी बेगिनांतल्या बेगीन तांकां रिटर्न रिप्लाय आमच्या पेटिशनाचेर एक एफिडेवीट फायल करचें विथ डिटेल्ड रिप्लाय एक्सप्लेनिंग देअर सायड ऑन दिस ऑल दीस क्वेरीज वीच वी हॅव रेज्ड अशें एक कोर्टान सांगलां आज. आणि तें 19 ऑक्टोबराच्या पयलीं करचें गव्हर्मेंटान अशें सांगलां. आणि दुसरें अनेक केसीस अश्यो आसा रिक्रुटमेंट जें केलां जीएमसीन तातूंत अपॉयंटमेंट लेटर एकट्याक दिलां आनी अपॉयंट जाल्या म्हणून पेपराचेर जी नांवां डिक्लेअर केली रिजल्ट जे डिक्लेअर केले ताजेर दुसऱ्यांचेंच नांव आसा. सो त्यामुळे असल्या सगळ्या कॅन्डिडेटांचें लिस्ट जें आसा जाका अपॉयंटमेंट लेटर मेळ्ळां आणि ज्याचें अपॉयंटमेंट केलां पेपराचेर बी ताजी सगळीं नांवां जी घातल्या असल्या सगळ्या कॅन्डिडेटांचें लिस्ट जें आसा तें गोवा सरकारान आमकां एका विकाच्या भितर दिवचें अशा प्रकारचें एक हें जें आसा ऑब्झर्वेशन जें आसा तें ऑनरेबल हायकोर्टान केलां. आणि फुडली डेट जी आसा ती 19 ऑक्टोबर अशी आमकां दिल्या नेक्स्ट हियरिंग. 7 post office employees working for the Indian Post at Ponda are appalled over their sudden termination. The employees complained that they were unexpectedly terminated and employees from Maharashtra were recruited. Advocate Herald said that although these workers were hired temporarily, some have worked for 8 to 18 years and are replaced by post office employees from Maharashtra. He alleged a conspiracy by the government to bring unemployment to Goan youth. The employees protested against sudden retrenchment from jobs and demanded justice from Goa Chief Minister Pramod Sawant. 7 post office employees working for the Indian Post at Ponda appalled over their sudden termination. The employees complained that they were unexpectedly terminated and employees from Maharashtra were recruited. Advocate Herald said that though these workers were hired on a temporary basis, some have worked for over 8 to 18 years. ते मोबाईल सबमिट करा आणि आयच्यान तुमकां रिलीव करता म्हणून आमी मान्य ते डेली वेजिसाचेर आशिल्ले पूण 18 वर्सां काम करपी मनशांक आज सडनली हांगासरल्यान कामा वयल्यान रिलीव केला. आनी त्या जाग्यार महाराष्ट्रांतले कांय पोस्टमॅन तेंच्यांनी हांगा रिक्रूट केल्या. निर्मला सीतारामन आमची जी फायनान्स मिनिस्टर आसा तिणें काल एक स्टेटमेंट केला की सगळ्या बँकांनी लोकल लँग्वेज उलोवपी मनीस अपॉयंट करचे म्हणून. आनी तेच पोस्टाक सुद्दां लागू जावपाक जाय कारण हे पोस्टमॅन घरान फिरता घरान लेटरां डिलिव्हर करता आमची कामां करता तेन्ना तांकां लोकल लँग्वेज कळपाक जाय. हे लोक जे फाटलीं 18 वर्सां जाले काम करता ते लोकांक अशें सडनली काडप हें मात्तूय सारकें न्ही. तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय आशिल्ली, तांचें काम करपाक जाय आशिल्लें. आनी ह्याच खातीर आज आमी हांगा जमल्या कारण हो जो अन्याय गोंयकारांचेर जाता गोंयच्या लोकांचेर जाता गोंयच्या लोकांक जे हांगा बेरोजगार करपाचें कारस्थान चालू आसा हें बंद जावपाक जाय आनी हाचो आवाज आमी वयर पर्यंत तर पावयतले. पोस्ट हें सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता मान्य आमकां पूण गोंयान डबल इंजीन सरकार जेन्ना चलता तेन्ना ह्या डबल इंजीन सरकारान
हे लोक जेन्ना तांकां मेळपाक गेले तेन्ना सीएमान ताची दखल घेवन हो मुद्दो वयर पर्यंत तर पावोवपाची गरज आशिल्ली आनी तो मुद्दो अजून पर्यंत तर ह्या डबल इंजीन सरकारान हातीन घेवना हें आमकां कळटा. जर तेंच्या थोडे स्टॉप केल्लो तेन्नाच पूण थोडे इशू आसलेले जशे की आमी ITI घेतलेले इशू तेंच्यांनी दूर तेन्ना स्टॉप केले आनी तेंच्यांनी सगळ्यांक तेन्ना एकूच कडा भायर सरले. सो आतां कितें केलां 2 जाणांक अरेंज केल्या अचानक हो आमचो हमला पळय तसो केल्लो आसा. हांव म्हाकडे सोद तो कांय ना म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां आमी जर हांगा आमकां हें करना पोस्ट गोंयान आसा इन्कम सोर्स गोंयांतल्यान येता शिकपाक तोय येता घट आनी भायल्यान हाडून आमकां हांगा आसता जाल्यार हें आसता हें तर आमकां ना की आमकां हें GDS म्हणून तर GDS कासाक डाक सेवा अशें तरी दवरा आमचें लायफ आहा फुडें 12 वर्सां हाच्या काडलें जाल्यार आमचें फ्युचर कितें ते होच क्वेश्चन आसा नाल्यार CM कडेन इतलें आसा आमकां खंय तरी गव्हर्मेंट जॉब कांयच ना. Goa Chief Minister Pramod Sawant and BJP State President Sadanand Shet Tanawade, along with the newly inducted BJP MLAs Sankalp Amonkar, Kedar Naik, Delilah Lobo, Alexio Sequeira and Rodolfo Fernandez left for Delhi on Sunday evening. Till Monday afternoon, the MLAs had not got to meet Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah and the party president JP Nadda. Sources say Digambar Kamath is already in Delhi and Rajesh Faldesai, who was in Bangalore, will reach Delhi, while Michael Lobo is on a visit to Africa. Chief Minister Pramod Sawant and BJP State President Sadanand Shet Tanawade with the newly inducted BJP MLAs left for Delhi on Sunday. As per Sawant, the MLAs will be introduced to the Prime Minister Narendra Modi and Home Minister Amit Shah and the party President JP Nadda. पार्टी जो एकदम क्लियर उन सबको जो अपॉइंटमेंट मिलेंगे उनको मिलने के लिए जा रहे हैं. नए MLA पार्टी में आए हैं तो उनको मिलने के लिए बस और कुछ नहीं. 8 आमदार जे जॉईन झाले भारतीय जनता पार्टी त्यांची जॉईन झाल्यानंतर त्यांना दिल्ली आमच्या पार्टीचं ऑफिस असत किंवा आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष होम मिनिस्टर प्राईम मिनिस्टर यांना सगळ्यांनी मिळवपाक जाय म्हणून आज होता. BJP लिडरशिप वता मोदी की मेळपाचे आसा तुमी थंय डिसायड जातले आनी कितें डिस्कस जाल्ल्या रिगार्डींग आनी चेंज इन पोर्टफोलिओ मिनिस्ट्री काय डिस्कस खाते बी काही डिस्कस जाल्लें काय जालें जस्ट प्लेन मिटींग सर. प्लेन मिटींग सगळे 8 आमदार जातात. 8 आमदार आपयले आमी कितें मिटींग आसा आसतले आमी कितें तरी आसतले पार्टी मिनिस्ट्री काय ना दिसता मेळपाची येवपाची. Kiran Borkar for Herald TV. Hanuman Parab of Pisurle Farmers Association has filed a complaint against Valpoi Police Inspector Sagar Ekoskar and PSI Prajot Fatte at State Police Complaints Authority on Monday for assaulting 14 farmers who were protesting against transport or ore. Transportation is happening despite an order of courts banning mining transportation through villages. Hanuman Parab stated that the government has failed to act on the case. He alleged, "We had met the Home Minister, who is also the Chief Minister, and he had assured solutions, but on the contrary, we got assaulted." The complainant alleged political involvement, as even an inquiry and officers were allotted. The name of a minister will be revealed soon, warned Hanuman Parab. The complainant alleged that mining leaseholders and buyers of ore are main enemies of the farmers of Pisurle. Government auctions and sells ore from mining lease, which is under investigation by SIT and is not in operation for several years, he alleged. सो आमची ही कंप्लेन आमी आज फायल केला आनी आमकां विश्वास आसा की हांगासर सिरियस जे कितें आसा ते फॅक्ट ट्रू एंड फॅक्ट इन्वेस्टिगेशन जातलें आनी आमकां न्याय मेळटलो. म्हाका सांग वॉट इज द पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट दिसता हितून भितर कित्याक एक फोन आयलो म्हणटा तूं पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसाच भितर कारण जेन्ना हें जाल्या नंतर त्या वेळचे दॅन DGP शुक्ला साहेब हेंच्यांनी प्रेस मिडियाचेर हें सगळें आयल्या नंतर तेंच्यांनी एक ऑर्डर दिल्ली इन्क्वायरी म्हणून इन्क्वायरी जातली ह्या इन्सिडंटाची आनी नॉर्थ गोवा SP हो इन्क्वायरी ऑफिसर म्हणून तेंच्यांनी डिक्लेअर केल्लें. पूण त्या नंतर आमकां कळ्ळें की आमचो मंत्री एक इन्वॉल्व आसा भितर तेजें हांव नांव थोड्या दिसांनी तुमच्या सगळ्या समोरू हाडटलो कारण म्हाका थोडेशे गोश्टीक हांव रावला आनी त्या मिनिस्टरान डायरेक्ट डिपार्टमेंटाचो कित्याक 70चोच धर तुवें न्ही आनीक खंयचो डिपार्टमेंट कित्याक आतां कितें आमी रावता 70 न्ही. सो त्या खातीर तेणें डायरेक्ट फोन केलो DGPक आनी ते पॅचअप करपाक लायले म्हणून ती इन्क्वायरी जावंक ना अशें आमकां कळ्ळां.
आतां तरी वेवस्थीत इन्क्वायरी जावन पयली CCTV फुटेज जी हांवें मागलेली RTI अंडर ती त्याच ऑफिसरान डिनाय केल्या दिवपाक. कोणी ही इज द सेम ऑफिसर DYSP तेणें दिवंक ना की आमी ते दिवंक शकना अशें तशें रिजन दिवन हांवें सगळे RTI मागले जाल्यार दिवंक ना. आनी दुसरी तेणी गजाल केल्या की म्हाका खंय आतां क्रिमिनल लिस्टान घातला गोंयचो गुंडा लिस्ट आहा भितर त्याच ऑफिसरान, कारण तो मारतना तेणी म्हटलेलें PIक ऑर्डर दिल्ली वांगडाच तेजे सगळ्यो हे काड कंप्लेन्स आनी ताका त्या क्रायम लिस्टान घाल. अजून म्हाका तेजेर कांय हें कळोंक ना, पूण म्हाका ही इंटरनल डिपार्टमेंटल आमचे मनीस आहा डिपार्टमेंटल न्हू काही बरे लोक आसा म्हणून हे डिपार्टमेंट चलता. आनी ह्या व्यक्ती सारकिल्ले हे लायक ना थंय ह्या त्या DYSP म्हणून आनी ऑफिसर म्हणून अशे मनीस, कारण तो ही इज ऑलवेज एरोगंट. द पोलीस शूड बी पोलायट, O for oblivious, L for loyal. He is not loyal with the duty, he is loyal with his godfather in the ministry. आणि त्या खातीर तो मोठ्या करप्शनानू आसा, तेजेर हांव वेगळी कंप्लेनू फायल करतलो. Your main enemy now in this entire scheme of things is the mining department or the police who have acted on the behest of. पळय आमकां एनिमी शेतकऱ्यांचे आमकां दिसता जे खाण जे ऑपरेटर आसा आनी मायनींग जे लिजीस आसा घेतलेले ते लोक. Prasad Polji for Herald TV. The NDPS court has granted bail to the two accused drug peddlers in the Sonali Phogat case. Ramdas Mandrekar and Datta Prasad Gaonkar have been released on bail. Both have been asked to furnish bail bonds of rupees 30,000 each and sureties of rupees 15,000 each. Two accused drug peddlers were granted bail in the Sonali Phogat case. Ramdas Mandrekar and Datta Prasad Gaonkar had to furnish bail bonds of rupees 30,000 each. They had to also furnish sureties of 15,000 rupees each. Bureau Report, Herald TV. BJP-backed Margao municipal councillors moved a no-confidence motion against newly elected chairperson Ghanshyam Shirodkar. The application was submitted to the Directorate of Municipal Administration on Monday by 15 councillors. Although the BJP councillors aligned to Digambar Kamath had a majority of 16, the BJP-backed Damodar Shirodkar lost the election on Friday. BJP-backed MMC councillors moved no confidence motion against chairperson Ghanshyam Shirodkar. 15 councillors have signed the application to move the no confidence motion. We have submitted a letter to DMA for necessary directions, BJP councillor Mahesh Amonkar said. BJP Margao councillors and those aligned to Digambar Kamath had a majority of 16. However, the BJP-backed candidate Damodar Shirodkar lost the MMC chairperson election on Friday. आज म्हजो कायद्यान पळोवपाक गेल्यार फर्स्ट डे, पूण हांवें शेनवार आयतार वचून काम केलें सायटीचे भोंव कर हे. आतां ताणें नो कॉन्फिडन्स हाडला, ताका कितें तरी चार्जीस कितें रिजन ताणें दिवचें पडटलें. हांव एक कावन्सिलरांची बी कितें आयकता पळयलां, हांवें बायट बीट दिल्या ती खंयची तरी कितें गुंडागिरी केली, कोणी कितें पयशे दिले आनी कितें केलें आनी तांकां ही कांय रिजन आनी दीज आर नॉट द चार्जीस. ही लोकशाही. जर तर अशें जर तांकां दिसता अशें जर हांवें कितें पयशे दिले आनी हांवें आनी कितें दिलें आनी तांकां घेतले गुंडागिरी केली, आमचें मतदान जालें हांगा 25 कावन्सिलरांनी मतदान केलें आनी म्हाका 15 पडली, जी अनएक्सपेक्ट. म्हाका ती 17 पडूं जाय आसली कायद्यान. हांवें ज्या भशेन सगळ्यां कडेन उलोवप केल्लें कावन्सिलरां कडेन, म्हजी गुडवील आसा प्रत्येक कावन्सिलरा कडेन, त्या प्रत्येकान म्हाका शब्द दिल्लो आनी त्या शब्दा प्रमाणे 17 मतां म्हाका पडूं जाय आसली, ती पडली 15. हांव त्या टेन्शनान 2 म्हजी कमी कशी जाली हांगा. मागीर शेवट सगळें करतकच म्हाका अशें कळून आयलें त्या दिसा जर मुख्यमंत्री जर रेस्ट हावसान येवन जर हें तांकां सगळ्यांक कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करनाशिल्लो जाल्यार म्हाका 17 मेळटली आशिल्ली. ह्या कन्क्लुजनाचेर हांव आयलो आनी 15 पडटकर हांव लोकशाही पद्दतीन निवडून येतकर हे म्हणटात आमकां 10 पडली. सीएमाच्या फुड्यान 15 आशिल्ले, आतां मतां पडटाना 10. ताका हांव जबाबदार. हांव गुंडागिरी करून केल्या. टोटल 15 जाणांनी सायन केला. आमी 15 नगरसेवक 15 नगरसेवक सायन केला. कारण कित्याक एक्चुअली कावन्सील सगळें घडपा आशिल्लें आमचे कडेन मेजॉरिटी आशिल्ली
पूण कसल्या कारणां खातीर आतां कोण म्हणटा पयशाचें, कोण म्हणटा धमकी, कितें जालें म्हणून कळना. आनी त्या प्रमाणे कोणें डिसिजन चेंज केलें आनी आमी सरप्रायज सडनली जालें म्हणून आमी उतर दिल्लें पक्षाक, CMक मुख्यमंत्र्याक उतर दिल्लें. त्या प्रमाणे आमी वोटींग केलें म्हणून आमी फोर्सिबली आमीच जावन सांगलें कॉन्सलराक एक तर नो कॉन्फिडन्स हें करपाचें आनी ताजेर समोर वचपाचें पडटें म्हणून. कित्याक सगळे जाण म्हणटा जाल्यार आमी करूं ना म्हणून 15 जाण म्हणटा म्हणटकूच करया म्हणलें नो कॉन्फिडन्स. Bureau Report, Herald TV. The Moira communidad has passed a resolution strongly opposing the Land Development and Building Construction Regulation. Members opined that the amendment would affect the holdings of the communidad of Moira. They argued that the communidad are the absolute owners in possession of the whole village of Moira. Members said there had not been any central or state government grant in the village of Moira. The Moira Comunidad opposed the Land Development and Building Construction Regulation. Members opined that the amendment would affect the holdings of the Comunidad of Moira. They argued that the Comunidad is the absolute owner in possession of the whole village of Moira. सगळे एकठांय जावन डिसिजन घेतलेलें आहा की आमचे प्रेसिडेंटान सांगलां पळय तशें की आमी झगडटले आहा झुजतले आहा म्हणून. हे कित्याक आमचे गांवकारांचे आमच्या फुडल्या जनरेशनाक आमकां जागो आसचो ना. हे तुवे भाशेन विकलें कितें केलें जाल्यार म्हाका उगड आसा म्हजे शामायन शेत हाडलें आमकां एक कुंभ भात पिको. म्हजी शामाय मेल्या उपरांत कोण नासलो घेवपाक हांगासर ते परत कम्युनिदादी गेले. तेच भाशेन हे कोण ना जाता तेन्ना परत येवंक जाय. कोण सोयरे येतात आनी आपूण सोयरो तेचो आनी हे करून पोसेशन घेतात आनी मागीर परतून विकतात. कम्युनिदादी गव्हर्मेंट आसतना तेका लिंक ना कांय ना कितल्या जाणांनी केल्लें. आनी ह्या आदी आमचे प्रिडिसेसर्स पळय आसले आदले पळय कोण एटर्नीज आनी प्रेसिडेंट जाल्ले तेंच्यांनी आपणाक जाय पळय तशें केलां. त्या पासून आमी मागता गव्हर्मेंटा लागीं की तुमी आमकां दाखयात तुमचे कडेन कितें आहा पळय ते गांव लँड कितें आहा पळय तो जमीन कितली आहा पळय ती. कित्याक सगळी जमीन आहा पळय ती सगळी कम्युनिदादची. आतां इतल्या वर्सां 10,000 वर्सां पयलीं हे आमचे लिंक आहा कम्युनिदादचे आनी मेवलेले आहा प्रूफ मेवलेलो आहा. म्हणून पळय तूं पुर्तुगेजान पासून ट्राय केलें चेंज करपाक कोड जायना जालें तेंच्यानी. कित्याक आदी सगळें जातालें पळय आख्ख्या गांवांत कितें जातालें इगोर्ज जावं देवळांक कितें मारलें पळय तें कम्युनिदाद दिताली पयशे. आमी तर सिनियर सिटीजन आहा आनी आमचें जनरेशन खंय तर कामाक पासून गेलां आनी येयलां जाल्यार तांकां येवंक जाय. आमी तांकां स्वाद दिवंक जाय. तुमी ते प्लॅन कितें तुमी धंदो करूंक सोदतात. ही जमीन डमण्याक न्हय. आदी ट्रेडींग नासलें जमनीन. ट्रेडींग नासलें. तुमकां जाय जाल्यार दर्याक नुस्त्याक वचा नाल्यार शेतां रोवया सगळीं. एक MLA म्हणटालो कोमदाची जमीन जाय फॉर डेव्हलपमेंट आनी म्हजो रिप्लाय कितें की बाबा तूं हॅव अग्रिकल्चरल प्रोजेक्ट. तुमी MLA सगळे शेतांनी या आमी आदले भशेन आमचो लोक वयतालो थंय आनी बरें अग्रिकल्चर फ्रुट्स बी काडया आनी ते प्रोजेक्ट. पूण हे डिस्ट्रक्शन तुमचे अमेंडमेंट करून FIR चडोवन तुमकां आमी लिगलायज करून दिवचे ना. आमी दिवचे ना. आमचे मोयड्या गांव आमी सांबाळूंक सोदता आनी सगळो लोक आमचे गांवकार आनी सगळो लोक आमचे बराबर आसा. गव्हर्मेंट समोर आयकना जाल्यार तुमचे स्टेप कितें आसतले? आमी तर गव्हर्मेंट आयकोना जाल्यार आमकां कॉन्स्टिट्युशनल कोर्टान वयचें पडटलें. तुमी आमकां फोर्स करतले. तुमकां गरज जाल्यार आमी स्टे ऑर्डर पासून हाडटले. तुमी पळय कितें करूंक सोदतात टू डिस्ट्रॉय आवर विलेजीस आमी स्टे ऑर्डर हाडून कॉन्स्टिट्युशनल कोर्टान वयचें पडटलें. Prakash Gadekar for Herald TV. Officials from the tourism department on Monday inspected the beaches of Holland, Welsau and Kansauli to enhance existing facilities and develop beaches. Tourism department engineer Kiran Kumar Naik said that plans were afoot to provide illumination, benches, toilets, changing rooms and CCTV cameras provided sufficient land was available. Officials from the tourism department inspected the beaches of Holland, Welsau and Kansauli. The inspection was carried out to enhance the existing facilities and develop the beaches. After proposing to make Baina one of the model beaches in the state, now a request has been made to the tourism department to clean up and revive the Karewara beach. The Honorable Minister for Tourism had a meeting with all the coastal MLAs, and in that meeting it was suggested to take up the basic amenities on the seashores, whatever not available. So before that, then Honorable Minister suggested that let our engineering team go and visit and you suggest on site to them what you want. So we'll take up the works what you want to propose. So accordingly we have come here and we have done the inspection.
but most of the places it is land is a problem. You know, we need a NOC to take up any works. So we'll see. We'll ask for the NOC. Then the official proposal will come from the village panchayats or the honorable MLA of this area. So first, when you come, you need a place to park the vehicle. Then come in. Then you will have to have toilets for gents, ladies, and disabled people. You know. Then beside that, illumination. And if it is a serious issue of security, then we provide CC camera. जेन्ना आमचे येवादान वयताय दांडोल रोड वयता थिंगा बिचार तेवादान लोक भितर वयता थिंगा तरी कॉवेंट आहा दुसरे स्कूल आहा हिंगा तरी एक CC कॅमेरा घायली सो तांकां पुलिसेकूय आनी गोवोरमेंटाकूय हें कितें जाता तें कॅच करपाक जाल्यार फॅसिलिटी जातली सो आमचो हंबल रिक्वेस्ट आहा गोवोरमेंटा कडेन की हिंगा नांव आमचे वेलसांवकारांचे मर्डर जाता तें पयस जावपाक आनी तांकां इजी जावपाक कल्प्रिटांक दवरपाक आमचे हे सायडीक तरी CC कॅमेरा घायली सगळ्याक सो आमकां जाय तो उपकार जाता आमचे वास्को 2 बीच आसा एक तर खारीवाडा बीच आसा आनी एक बायणा बीच आसा आनी आमी तांकां सांगलें की तुमी आमकां बायणा बीच मॉडेल बीच गोंयांतलो एक करतले म्हणून आमी तुमकां सांगिल्लें आनी त्या संदर्भान आज खंय तरी आज इन्स्पेक्शन आशिल्लें सो आमी दोनूय बिचाचेर तांकां घेवन गेले पयलीं खारेवाडा बिचाचेर घेवन गेले आनी खारेवाडा बिचार आमी तांकां आमकां जाय तें सांगलें म्हणजे तुमी खारेवाडार बीच पळयलो जाल्यार तो आतां बीच कसो उरूंकूच ना इतली घाण थंय लिटर्ड आसा की आमी सांगलें ताका इमिडिएटली ऑन प्रायोरिटी पयलीं तो बीच क्लीन करात जितलो उरला पार्ट तो क्लीन करात थंय इल्युमिनेशन करात आनी बेंचीस बरे घालून तो एक बीच एटलिस्ट थोड्या हाज्या खातीर थोडो पार्ट तरी फर्स्ट फेज तुमी घेयात म्हणून. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीवी. The Zilla Panchayat members and elected women representatives of the Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan have asked the block development officer to hold taluka level elections of GPMSA. The managing committee on Monday handed checks worth Rs 15,000 to women ZP members to conduct various programs in the villages. The Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan members have also requested additional funds from the government to tackle issues of garbage management in the village. The Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan have asked the block development officer to hold a taluka level elections of the GPMSA. The managing committee on Monday handed checks worth Rs 15,000 to women Zilla Panchayat members. The GPMSA members have also requested additional funds from the government to tackle issues of garbage in the village. आमचो आता न्यूली इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह पंचायतीक आयिल्ली आसा वुमन्स रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचे ब्लॉक लेवल इलेक्शन जावपाक खातीर आनी तितून ब्लॉकाक आमचे 12 तालुके येता आनी त्या 12 तालुक्यान हें इलेक्शन जावपाचें आसा आनी आमी ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक हे लेटर केल्लें आसा इलेक्शन घेवपाक ती मागीर आमचे BDOक इन्फॉर्म करतले आनी BDO मागीर पंचायतीक इन्फॉर्म करतले आनी हें इलेक्शन आमचे बेगींतल्या बेगीन घेतले अशें हांव मागता तेंचे कडेन. गार्बेज म्हणून सेपरेट फंड्स मेळना टू युटिलायज द गार्बेज ट्रिटमेंट करपाक पंचायतीक मेळटा पण झेडपेक मेळना. सो इफ जिल्हा पंचायत मेंबर्स आर गेटिंग सेपरेट फंड फॉर द गार्बेज थिंग ये शुअरली तरी सुद्दां आमी जे कितें आमचे जिल्हा पंचायती अंडर आमकां फंड्स मेळटा त्याच्या अंडर आमी डस्टबीन घेतलेले आसा डस्टबीन आमी डिस्ट्रीब्यूट केलेले आसा कोणाक कितें जाय ते खंय टॉयलेट बांदूंक मेळटा थंय आमी टॉयलेट बांदता. सो स्वच्छ भारत अभियाना अंडर कितें जावपाचें कितें करपाचें तें चालू आसा बट इट्स ऑन दॅट पर्टिक्युलर जिल्हा पंचायत मेंबर हू कॅन युटिलायज दॅट अमावंट. पंचायत वांगडा जर झेडपीकूय मातशे जर गार्बेजीचे कितें फंड्स मेळत जाल्यार आनी एडिशनल कामां जावपाक बरें पडटलें. जशें की आमी म्हटलां 3 टायर म्हणटा असेंब्ली जिल्हा पंचायत आनी पंचायत पण मागीर जिल्हा पंचायतीचे लायक अ सँडवीच जाता पंचायत आनी असेंब्ली भितर जिल्हा पंचायत मदीं अशें जाता. सो एक मातशें तांकांय जर गार्बेज हे करपाक मेळ्ळें जाल्यार एडिशनल करूं शकता. अशें ना की वॉट एवर द ZPs आर हॅविंग द फंड्स इन दॅट फंड ZPs आर डुईंग देअर बेस्ट. आमी हालींच साऊथ गोवा जिल्हा पंचायती तर्फे आमी डस्टबीन दिलेले आसा लोकांक जाता तितले. सो आमकां जर सेपरेट फंड मेळत जाल्यार ये शुअर जिल्हा पंचायत ऑल्सो वील डू बेटर फॉर द सोसायटी फॉर द गार्बेज ट्रीटमेंट. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीवी.
A magnificent 3D Ganesh rangoli was inaugurated at the Gurukul Academy School located at Bethora Road, Ponda. The rangoli was created by award-winning artist Akash Naik. Naik had earlier won the Asia Book of Records award for making a Sai Baba rangoli in a spoon of honey. Students were also facilitated on the occasion. 3D Ganesh Rangoli was inaugurated at Gurukul Academy, Bethora, Ponda. The Rangoli has been created by award-winning artist Akash Naik. Naik had earlier won the Asia Book of Records award for making a Sai Baba Rangoli in a spoon of honey. Sir and students have put a 3D Rangoli of Bal Ganesh. It is a very unique and different concept of 3D image through a simple medium such as Rangoli. Mr. Akash Naik sir has a God-given gift of making portraits and 3D images of Rangoli, and I appreciate the efforts by Akash sir to create such a wonderful, mesmerizing image of Bal Ganesh today in Gurukul Academy. Akash sir is an inspiration to his students. He always comes up with unique ideas and innovative projects in art and craft in our school. आयज हांवें गुरुकुल स्कूल दुर्गाबाट फोंडा हांगा 3D बाल गणेशाची रांगोळी घातलेली आसा. ही रांगोळी घालपाक म्हाका आमच्या स्कुलांची भुरगीं आनी एस समिती ढवळे हिवूय भुरगीं आशिल्लीं. घालपाचें कारण एकूच की हे स्कुलान आर्ट टिचर म्हणून कामाक आसता. खंय तरी दिसतालें की ह्योय स्कुलान एक रांगोळी घालतलो म्हणून, आनी ती आयज हांवें हांगा घातलेली आसा. ही रांगोळी घालपाक म्हाका आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांनी आनी एस समितीच्या भुरग्यांनी खूब हेल्प केल्लो आसा. प्लस आमचे गुरुकुल फूल स्टाफूय आशिल्लो हेल्पाक, आनी ती नाशिल्ली जाल्यार ही आयज रांगोळी घालपाक हांव कसोच पावपानाशिल्लो. खूब मोठी चॅलेंज आशिल्ली ही व्हडली रांगोळी घालपाक. ही रांगोळीक आमचे इनॉग्रेशनाक आमचे सर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सर गोविंद गावडे उपस्थित आशिल्ले, एस समितीचे हेडमास्टरूय बीन आशिल्ले, आनी खूब बरें दिसलें की तेंच्यांनी हे रांगोळीक खूब बरें अशें एप्रिशिएट केलें. आनी ही रांगोळीचें एग्जिबिशन 2 दीस आसतलें, आयज आनी फाल्यां 4 सुद्दां आसतलें आनी आयजूय 4 सुद्दां आसतलें. सो लोकांनी सगळ्यांनी विजीट करची आनी रांगोळी कशी आसा ती पळोवची. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.